वास्कोत नुस्तें मार्केटाचें काम ऑक्टोबराच्या सोंपत्यार सुरू जातलें आनी वर्सा भितर हें काम पुराय जातलें अशी म्हायती वास्कोचे आमदार कार्लोस आल्मेदान दिल्या. त्या भायर नुस्तेकारांची कागाळ आसा भायर लोक नुस्तें विकता तें बंद जावचें म्हूण. त्या खातीर भायर आतां कोणाक नुस्तें विकपाक मेळचें ना. वास्कोत आतां फक्त मार्केटानच नुस्तें मेळटलें म्हूण मुरगांव पालिकेचे नगराध्यक्ष नंदादीप राऊत हांणी म्हायती दिल्या. आरडीएक्सा खातीर वास्कोच्यान प्रसाद नायक. मार्केट बांदूंक जावं न्हू तो मार्केट नाका म्हणून म्हूण ना न्हू मार्केट जावं मार्केट बांदूंक जावं म्हूण हे सगळें पयलीं तार्यार उडोवन मागीर मार्केट आज घाल पडटा. म्युनिसिपालिटीन टायम घेयला क्लियर करपाक लोकांक क्लियर करपाक तेणी आयज आयज लागताय म्हूण सांगलो तेंगे करपाक म्हूण आजून लागू म्हण ते हळू इतक्या हिंकताले मागीर आमचे कामरां वचोन आमगेले सांगले तेंगा निकत्या हिंकताय मागीर ते चीफ ऑफिसर ते गेलो थिंग म्हाजी व्हडली कितें जाली तें खबर ना फीश मार्केट बांदता आमचे जी सुडा आयज म्हाका दिवप सी एम विडी मिनिस्टर मिलिंद नायकाक कितें जाता ते पयशे येयले अंडर 14 फायनान्स मुन्सिपल कावंसील ते पयशे ट्रान्सफर घेता आनी तीन प्रोजेक्ट गेले मुन्सिपल बिल्डींग पावर आसा फीश मार्केट आनी फीश मार्केट काल मिटींग आसली नुस्तेकार बायलां कडेन आनी ताचो एकूण इशू आसलो लोक भायर नुस्तें विकता ते बंद करपाक जाय. So I mean, we have given strict instruction to the chief of the police to stop sale of fish outside the market. So can I start at the market? Market is by October and come to the market. And within 1 year it will be complete. खातीर खरोच बरो न्यूज आहा की डेवलॉपमेंट हें स्टार्ट जालेलें आहा वास्कोन. डेवलॉपमेंट म्हटल्यार फीश मार्केटाच्यान स्टार्ट जालेलें आहा. एक इशू आसलो म्हटल्यार नुस्तेकारांचो की वास्कोन सगळे कडेन नुस्तेकारां बसतालीं आनी हांव एग्री जाता ह्या स्टेटमेंटाक तेंच्या आनी आमी तेजेर सोल्युशनूय काडलेलें आसा. तें बसपाक एक रिजन आसलें पेंडेमीक आसल्या कारणान लोक जळी मळीक लोक बसतालो आनी आमी तेंकां मिटींगेक आमच्या डिस्कशनान आमी अलाव केलेले फीश वेंडराक की तेंच्यांनी बसचें म्हणून कारण की फीश मार्केट बंद आसल्या कारणान आनी रश जावं नाका म्हणून ताका लागून केल्लें. सेकेंड थींग म्हटल्यार आनी एक 15 दिसां भितर वास्कोचें फीश मार्केट आमचें काम स्टार्ट जावपाक जाय आनी म्हाका दिसता काम जातलें. इवन ती फीश मार्केट सगळें एग्री जालेली आहा की तेंचे नॉर्म्स कितें आसले ते आमचे आमदार आसलेलो डेप्युटी कलेक्टर PI तसोच आमचो चीफ ऑफिसर आसलेलो तेंचे नॉर्म्स एग्री जाल्ले आसा. एक्चुली सगळे क्रेडीट आमच्या आमदाराक वयता की हे खुबशीं वर्सां पेंडींग इश्यू आसलेलो तेंचे दोन तीन ग्रूप आसलेले आमच्या आमदारान तेंकां एक्ट करून हेजेर सोल्युशन काडलेलें आसा. तशेंच हांव देव बरें करूं म्हणटा जी सोडाक की तेंच्यांनी हो प्रोजेक्ट आमकां स्टार्ट करपाक हेल्प केल्लो आसा. जरूय आमी पयशे दिले तरी काम जी सोडा करतले. हांव चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा मिनिस्टराक की तेणी आमकां बेगींतले बेगीन हें काम स्टार्ट करपाक हेल्प केला. इन्स्पेक्शन दवरलेलें आसा आमची टॅक्निकल टीम आनी आमचो MA इन्स्पेक्ट करतलो आनी टेम्पररी खंय शेड आहा शेड घालपाक मेळटा ते आमी टेम्पररी आयज अरेंजमेंट जातलो. तशेंच जे जे नुस्तेकार पयलीं इकताले हांवें ऑलरेडी काल रिक्वेस्ट केल्ली मिडियाचेर की तेंच्यांनी नुस्तें इकपाक बंद करपाक जाय. आतां टायम येयलेलो आसा की आमी फीश मार्केटाक स्टार्ट करता आनी हेज्या फुडें म्हाका दिसता वास्कोन खंयच नुस्तें विकूंक मेळचें ना. आतां फक्त नुस्तें मेळटलें तें फीश मार्केटानूच मेळटलें.